हे जे उदक येयला न्हू जेन्ना मांडवीक म्हणजे म्हादय आनी तुगेली खंडेपार नदी हे दोनूय नदीक जशें भरपूर उदक येयलें काय ना म्हणटकूच हांगासर ओवरफ्लो जाता आनी सकयल जेन्ना भरती येता तेन्ना उदक सगळें स्टॉक जाता हांगासर हो जागो तेजो हे जाता आनी जवळ जवळ वाडी मेतकी आनी खांडोळा हे जे भाग आसा न्हू हो इतकोय भाग मागीर उदकान बुडटा. पण हाका प्रोटेक्शन अशें कांय ना. प्रोटेक्शन अशें म्हणजे पयलीं कितें आसलें पयलीं अशें उदक इतकें येयनासलें न्हू आतां तुका जबरदस्त उदक येता. कारण म्हणजे सगळे दोंगर धरून पोखरले न्हू झाडांच ना जाल्यार उदक थारतलें कशें पडलेलो पावस नेटान सकयल येता आनी हें बुडटा. हो मायनींग जें आसा हें आमच्या हाजी एक अर्थवेवस्था मोठी पूण मायनींग जेन्ना भरमसाट हांगासर पळय नासधूस जाली ह्या पर्यावरणाची तेन्ना हे अशे प्रकार जावपाक लागले. आनी हे जे आतां तांबडें उदक येता हे पयलीं अशें तांबडें उदक येनासलें आतां हे सगळे मायनिंगेची माती जी उदकान मिसळ्ळी काय ना मेळटा तेवटेन उदक सकयल देंवता आनी तांबडें उदक ह्या रोपाचेर तेजो इफेक्ट जाता. शेतूच जायना शेतकरी मागीर बेजार जाता आनी बेजार जालो म्हणटकूच तो शेती करपाक ते मागीर सकयल देंवना. अशें एकूच आसा एक दोन भाग खानोळीची चडशी शेती मोठी व्हडली म्हणजे म्हाका दिसता 80% शेती खानोळ्यान पूण दोनूच भागान एक आदोर्न आमी लायता आनी थंय आमेवाड्यार म्हणटा ते एक लायता बाकीचे सगळे पडींग आसा.